मातेवाचें शुभवर्तमान तिसरो आवेस्वर सुर्गेच्या राजाची पोरगोटणी जोआ बातिस्ताचो उपदेश त्या दिसांनी जोआ बातिस्त दिश्टी पडलो आनी जिदेयाच्या ओरोण्यांत असो उपदेश दिवंक लागलो जिवीत बदलात कित्याक सुर्गीचें राज येवचें जालें ओरोण्यांत एक ताळो असो हाडटा सोरेस्पराचो मारोग तयार करात ताच्यो वाटो नीट करात ह्या उतरांनी इजायस प्रवाद्यान सांगून दिल्लो तो होच हो जुवांव उंटाचे लुवेचे आंगावले न्हेसतालो आनी पेंकटाक चांबड्याचो पोंटाप बांदतालो आनी तोळ आनी रानवट मोव खावन जियेतालो तेन्ना जेरुजाल्याचो आनी आख्ख्या जुदियाचो आनी जोर्दना भोंवतणीचे सगळे तालुक्याचो लोक ताका मेळूंक येतालो आनी आपूण पातकी म्हूण ओळखून घेवन जोर्दनान ताचे कडलें स्नान घेतालो जायते फारिजेव आनी सादुकी स्नान घेवंक येतात तें पळोवन ताणें ताका म्हणलें फुरश्यांची जात तुमी येवचो आसा तो क्रोध वाटायात म्हूण कोणें तुमकां शिडकायल्यात पूण तुमचें मन खरेंच बदल्लां जाल्यार ताचें पुर्ती फळां दाखयात आनी अब्राहम आमचो बापूय अशें तुमी तुमकांच म्हणू नाका तर हांव तुमकां सांगतां ह्या फातराची अब्रामाक संसत उत्पन्न करूंक देवाक थांक आसा आतां लेगून झाडांच्या मुळाक कुराड घाल्ली आसा म्हणटोच जें जें झाड बरें फळ दिना तें देव कातरतलो आनी उज्यांत उडयतलो हांव जिवीत बदलपा खातीर तुमकां उदकांत स्नान दितां खरें पूण म्हजे फाटल्यान येता तो म्हजेवन बळवंत आनी ताच्यो वाणो हातांत धरूंक म्हाका फावना तो जाल्यार पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां स्नान दितलो ताची मडकूड ताच्या हातान आसा आनी तो आपलें कोळ नितळ करतलो आपलो गोंव कोड्यान भरतलो आनी थोंड पालोना तसल्या उज्यांत लासतलो जेजू स्नान घेता तेन्ना जोवान आपणाक स्नान दिवचे खातीर जेजू गालिलिया तावन जॉर्दनाशी आयलो पूण जोव ताका आडायतालो अशें म्हणून म्हाका तुजे कडलें स्नान घेवची गरज आसा आनी तूं म्हजे सरशीं येताय पूण जेजून ताका असो जबाब दिलो तें आतां आसूं दी अशें करून जें देवाचे सगळे तारुणीक येवजणे प्रमाणें करचें आसा तें सगळें आमी पाळटलें तेन्ना जो हांव कबूल जालो जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरोन येना फुडें अवचितूच सर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारव कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गार तावन एक ताळो असो गाजलो ओ म्हजो पूत सगळे अपुर्बायेचो ताचेर आसा म्हजें दादुसपण